एक अवॉर्ड काउन्सिलर आम्ही सुद्धा रिस्पेक्टेड मनीस आम्ही इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आम्ही 4 लाखांचे प्रतिनिधी असा आम्ही तुला प्रॉमिस केलं की काम केलंय सांगता काम करपाक पयलीं सुद्दां हांवें ऑब्जेक्शन घेतलेलें आसा हेच्या पॉयंटार आनी ताका लागून हांव सांगूंक सोदतां की तो एरिया जो तुमी पळयता मार्केट एरिया फूल ऑफ फीश मार्केट आसा भाजी मार्केट आसा मटन शॉप्स आसा लोकांची येवच कितली आसा थंय आनी अशा जाग्यार जर तूं आमी KTCL बस स्टँड शिफ्ट करूंक सोदता Shift the bus stand over there. What about the bus depot? तू सांगता पळय न्हू ह्या बस स्टँडांतल्यान आमी हायवे रूट घेतले तू म्हाजो एक तर रूट कंडिशन बदलता माझे परमीट कंडिशन तू बदलता प्रजय बसकार प्रजयांचे गाडी चलयल्ले आसा एक तर म्हाका तू रूट कंडिशन बदलून दिवचे पडले म्हाका तुका मदले कदंबा बदल तू कसो बदल अरे म्हाका रेव्हेन्यू इश्यू आसा माझ्या बसीन कोण वाचलो बसतलो पळय न्हू नेक्स्ट पॅसेंजर बसतलो पळय तो एअरपोर्ट रोडाक बसतलो हे मदीं आहा पळय न्हू तू खंय चर्ची कडेन वच बस स्टँडार वच शिपयार्ड वच वाड्यार वच चिखले वच हांगासर वच ग्रावंडा कडेन वच तुका बस सारको नेक्स्ट स्टॉप म्हाका हांगा मेळटलो एअरपोर्ट रोडाचेर कित्याक वाट्या वयले हांव पॅसेंजर उबारपाक शकना कित्याक कुट्या वयले दुसरे बसी आसता जो प्रोजेक्ट आहा पळय ह्या प्रोजेक्टाक म्युनिसिपालिटीन मान्यता दिवंक ना लक्षात आमच्याकडे येवकूच ना कसले तुझे एम तुझे कडेन येयल्ले कितें प्रोजेक्टाचे आमी मान्यता दिवंक ना पूण एक आमकां हें खबर आसा की तेचे इनॉग्रेशन सगळें जाला तेन्ना गडकरी येयलो आनी 4 ते 5 प्रोजेक्ट ऑनलायन जाल्लेले आसा कळ्ळें न्हू जेन्ना कॅबिनेटान समज डिसिजन घेता तेन्ना ते म्युनिसिपालिटीक इचलना काल सकाळी आम्ही सो तेन्ना कॅबिनेट मेजर प्रोजेक्ट आहा पळय तेंचे पावर्स आसा तेंकां म्हणून एक सांगता आयका एक्चुअली काउन्सिल ऑलमोस्ट आमच्या फुडल्या विकान म्हाका असं सोंपता आसतलें एक टायमार एडमिनिस्ट्रेटर लागतलो की लास्ट मोमेंटान मिटींग कॉल केलेल्या चेअरपर्सनान एक मेजर पॉयंट आसलो म्हणटा पळय तो शिफ्टिंग ऑफ बस स्टँड KTCL बस स्टँड आमची जागा हांगा हायवेसेल जागा आसा टेम्पररी बेजीचेर आसा तेंचे टेम्पररी बेजीचेर मागल्यात रेंटाक पूण आमी ताका प्रश्न इतकोच केल्लो आसा तो कित्याक लागून शिफ्ट करता तें आमकां सांगूंक ना तो कित्याक लागून शिफ्ट केला म्हणल्यार थंयसर प्रोजेक्ट येता तो प्रोजेक्ट येता तो आमकां पयलीं एक्सप्लेन कर आमी अशें आयकलां की कदंबा बस स्टँड हांगा जे आहा कदंबा बस स्टँड आहा कदंबा डेपो आसा हांवें अशें आयकलां की हांव नको आमकां खबर ना हांगा 1000 फ्लॅट येता ते व्हडले हॉटेल येता आमकां कांय खबर ना वी आर प्लायंग बींग काउन्सिलर आमकां कोणाक खबर ना ते कितें येता पळय ते आमी चेअरपर्सनाक मागला की आमकां पयलें प्रेजेंटेशन दिवपाक जाय म्हणून आमच्या वास्कोकारांक काय खबर ना ते कितें येता ते आनी आमी हांगा समज लँड हांगा दिता जाल्यार मागीर उरलें कितें आमचें आमकां आतां आमी सांगल्या प्रमाणे आमकां MLAन ऑलरेडी सांगलेलें आहा की आतां आमकां प्रेजेंटेशन दिता म्हणून सांगलां पूण प्रेजेंटेशन कशें आमकां काय खबर ना तरी सुद्दां आमी प्रोविजनली तांकां आमी लँड शिफ्ट करपाक परमिशन केल्लेलें आसा बस डेपो प्रोवायडेड जे बस स्टँडा वयर हांगा बस स्टँड आहा प्लस डेपो आसा हांगा जवळ जवळ 100 ते 150 फॅमिली हांगा आसता ते फाल्यां सकाळीं तेजी ट्रान्सफर जातले ते आनी खंय पावतले जे हांगा जे आसा पळय तितलेच एम्प्लॉईज हांगा आसचे ही आमची एक विनंती आसा आमच्या MLAकूय सांगता आनी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराकूय सांगता आनी KTCच्या चेअरमॅनाकूय सांगता की हे डेपो आनी हांगा जितले एम्प्लॉईज आहा पळय ते इंटॅक्ट आसपाक जाय हांगा डेपो आमचे एक एंड पॉयंट आहा वास्को म्हटल्यार आनी हांगा वचून खंयचे तरी खुबशे इंटरस्टेटाचे लोक आसा म्हणजे कर्नाटकाचे आसा बागलकोटाचे आसा महाराष्ट्राचे आसा किंवा एजरी कारवार सायडीचे लोक आसा हे सगळे लोक वास्कोन आसा आनी डेपो आमकां खूब गरजेचो आसा अशें आयकून येता की डेपो शिफ्ट करता तेका लागून आमी मिटींगेन अशें हॉट डिस्कशन केल्लेलें आसा आनी रिक्वेस्ट केला की हांगा डेपो शिफ्ट करूं नाका म्हणून बस स्टँड बांदता बरे भशेन बाळा बस स्टँड प्लस डेपो दोनूय बांदपाक जाय हांगा आनी जी प्रॉपर्टी आहा कोणाक दुसऱ्याक भायल्याक दिता कोणाक दिता तें आमकां कळपाक जाय नाल्यार आमी कशें समज आमकां जागा ना जाल्यार आमी सगळे काउन्सिलर रोडाचेर येवपाक सुद्दां रेडी आसता समज प्रोजेक्ट सारको ना जाल्यार पूण एक मुद्दा की एका परमिशन म्युनिसिपालिटीचे घेतला वेदर हेजेर पळय जेन्ना मेजर प्रोजेक्ट येता पळय आमकां काउन्सील गव्हर्मेंटाक फूल पावर्स आसा तेच्या अंडर तेंच्या प्रेमायस लँडाचेर काम करपाक लागून तेंचे ऑलरेडी कॅबिनेट डिसिजन घेतलेले गव्हर्मेंटान बरेच प्रोजेक्ट घेतलेले एक कंबायंड प्रोजेक्ट घेतलेले 3-4 प्रोजेक्ट तेंचे वांगडाच घेतलेले आसा आनी ते कंबायंड प्रोजेक्ट घेतल्यार तेंचे डिसिजन घेतले आसा पूण आमकां कांय येवंक ना अजून आमकां कांय इन्फॉर्म करूंक ना आमी म्हणला ओके गव्हर्मेंट इज सुप्रीम गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट करता बरेंच लावन करतले आनी करूनी प्रोजेक्ट एटलीस्ट आमकां इन्फॉर्म तरी करपाक जाय आमकां मातशें दाखोवपाक बाबा आमी अशें करता
हांव म्हणटा गोव्हर्मेंटान आमचे लोकल MLA आसा तेणी आमकां कन्सिडर करपाक जाय जावपाक जाय आमच्या कावन्सिलाकूच म्हणना आख्या वास्कोकारांक हो प्रोजेक्ट येता पळय तो व्हडलो प्रोजेक्ट येता आख्या वास्कोकारांच्या बऱ्याक लागून येता हो आमी लोकांक दाखोवपाक जाय बाबा हो बरो प्रोजेक्ट येता आयज आमी खंय ब्युटिफिकेशन म्हणटा तो ब्युटिफिकेशन करता कित्याक लागून करता लोकांक लागून करता तें दिसता प्रोजेक्ट येता आयज आमचो म्युन्सिपालिटीचो मार्केट येता ओल्ड पावर हावस बायणान 4-5 फ्लोराची बिल्डींग येता थंय आमी सांगलेलें आसा सकयल शॉप आसतले मदीं हॉटेल आसतले तेचे वयर फ्लॅट्स आसतले तेचे वयर हॉल आसतले कळपाक जाय गोटवचो लोक म्हणटा बरो प्रोजेक्ट येता आतां बस स्टँड येता लास्ट टायम आमचो बस स्टँड जाता तो जावंक ना जवळ जवळ 20 कोटी स्पेंड केल्लेले आसा ते कितें हांव कदंबाचो चेअरमॅन आसलेलो हांव 10 वर्सां कदंबाचो वायस चेअरमॅन म्हणून हांव डायरेक्टर म्हणून आसा म्हाका इन एंड आउट खबर आसा आमी पयलो बसीन ऑलरेडी कामाक दिलेलो जवळ जवळ 15-20 कोटी आमी एक्सपेंड केले खर्च केल्लेले आसा तें कितें हे सगळें आमकां एक्सपेंड करपाक जाय न्हू आयज आमी बेश्टीत काडटा गव्हर्मेंटाचो पयसो एक्सपेंड जाल्लो आहा तो जो पयसो आसा पळय ते कळपाक जाय ते काम बंद करतात तुमी आनी दुसरें काम करता म्हणजे कितें आमकां काय कन्सिडर जायना मिटिंगेन पॉयंट आसलो की KTCL आमची जी म्युन्सिपालिटीचो जागो आसा HPCL कडेन तो हँडओवर करपाचो पूण म्हाजें स्ट्रॉंग ऑब्जेक्शन आसलें आनी हेच्या पयलीं जेन्ना मिटिंगेन पॉयंट येयलो तेन्ना सुद्दां ऑब्जेक्शन आसलें कित्याक खातीर हो जागो न्हू फिजिबल ना डेपो खातीर तो एक तुमी पळयता फीश मार्केट आसा भाजी मार्केट आसा लोकांची यो वच चड आसता आनी ताका लागून हांगा एक्सिडंट जावपाचे खूब चान्सीस आसा जर डेपो खातीर जर जागो दिलो जाल्यार हांगा बसीस इतले वाडटले 70 to 80 बसीस तेंचे डेली रुटिनाचेर आसा तेका चितूनच कळटा आमकां कितले ते ट्राफीक वाडटले ते एक्सिडंट जावपाचे चान्सीस आसा हेच्या पयलीं एक्सिडंट जावन डेथ जाल्लेली आसा एका कावन्सिलराची बायनूय डेथ जाल्लेली आसा आनी अशें एक्सिडंट घडपाचे न्हू तेकाच लागून हांवें स्ट्रॉंग अपोज केलेलो आसा पूण तरी आसून म्हाजो स्ट्रॉंग अपोज आसून ऑब्जेक्शन आसून सुद्दां हेंच्यांनी फोर्सफुली कित्याक ह्या रिपोर्टा खातीर जी फेजिबिलिटी रिपोर्ट आनी इकॉनॉमी रिपोर्ट प्लस ट्राफिकाचो सेल रिपोर्ट जो आसा तो हांच्या कडेन ना तरी आसतना तेंच्यांनी प्रेशराक लागून आनी एका पॉयंट घेतलेलो आसा प्रेजेंटेशन तेंच्या कडेन अवेलेबल ना हांवें प्रेजेंटेशन सुद्दां मागलेलें की पयलीं प्रेजेंटेशन हें करा तेच्या उपरांत मागीर कितें तें डिसिजन घेवया तें हेंच्यांनी करूं ना आनी आयज फोर्सफुली तेंच्यांनी ते आयज पॉयंट घेतलेलो आसा आनी हेचो दुसरी सायड म्हटल्यार जेन्ना हो जागो म्युन्सिपालिटी दिता KTCL ते जेन्ना तो डेपो जेन्ना काम स्टार्ट करतले थंय सुद्दां PPP मोडार हे बस स्टँड जावपाचो आसा तेका सुद्दां आमचो स्ट्रॉंग अपोज आसा हांवें वास्कोकारांक सगळ्या एक लागीं करून तेंचो सगळ्यांचो लोकांचो अपोज आसा कित्याक हो PPP मोडार बस स्टँड करप म्हटल्यार अक्षरशः बस स्टँड विकून काडलेलो आसा आनी हांवें आयकलां थंय आतां 500 कितें फ्लॅट्स येवपाचे आसा जावं कितें 5 स्टार हॉटेल जावपाचें आसा आनी अशें जर जालें जाल्यार आमच्या वाड्यार एक तर आतांच उदकाचो इतले प्रॉब्लम एक वर सारकें उदक येयना उदीक इलेक्ट्रिसिटी आनी सिवेज मेन आनी सिवेज प्रॉब्लेम जावपाचो आसा आनी तेकाच लागून हांवें स्ट्रॉंग अपोज घेतलेलो आसा हांव आमच्या लोकांक खातीर आसा लोकांक वांगडा आसा थंय लोकांचो फूल अपोजूच आसा आनी असो हो प्रोजेक्ट आमकां नाका आसा तेका लागूनच हांवें आयज सुद्दां मिटिंगेन अपोज घेतलेलो आसा पूण तरी आसतना हेंच्यांनी प्रेशराक लागून प्रेशर घालून आयज हो पॉयंट मिटिंगेन हे केला नवो बस स्टँडाचें काम आमी थंय सुरू करपाक घेतलें ऑनरेबल MLA आनी ताच्या खातीर तो बस स्टँड आनी डेपो शिफ्ट करपा खातीर आमचो जो HPCL फाटलो जागो आसा तो आयडेंटिफाय केला त्या जाग्याचे एक 3 ऑनरेबल MLA ट्रॅफिक पुलीस जे कन्सर्न लोक आसा तांणी वचून इन्स्पेक्शन केल्लें आसा आनी ट्रॅफिकान कांय गायडलायन्स दिल्ल्यो आसा कितें कितें करपा जाय खंयची वॉल भितर घेवपा जाय ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी लक्षांत घेतल्या आनी ताच्या खातीर एकदा ते शिफ्ट जालें की ते फुडलें काम स्टार्ट जातलें तो थोडे कन्सर्न्स आशिल्ले रिगार्डींग ट्रॅफिक रिगार्डींग रूट रिगार्डींग एक्सपेन्सीस ह्यो सगळ्यो गोश्टी प्रत्येक कावन्सिलराच्यो आपआपले जे कन्सर्न्स आशिल्ले ते सगळ्यांनी मांडले बोवाळ हो जातलोच कित्याक इट इज म्हणजे इट्स अ सिग्निफिकंट मूव फ्रॉम थंयच्यान हांगा येवप हाका खुबश्यो प्रत्येकाच्या मनान दुबाव आसता सो ह्या बाबतीन डिस्कशन जालें आनी आतां ऑलरेडी द अप्रुवल इज बीन डन आनी द डेपो आनी द बस स्टँड वील बी शिफ्टेड हियर आनी ताच्या फुडें मागीर आमी फुडलें जें काम आसा जाचें प्रेजेंटेशन पयलीं कावन्सिलरांक जातलें येता त्या 1-2 दिसांनी की नेमकें बाबा थंय कितें जावपाचें आसा कसो प्रोजेक्ट आसा हाच्या बद्दल एक विस्तारान प्रेजेंटेशन आमचे MLA श्री ताजी साळकर चेअरपर्सन आनी सगळे कावन्सिलर्स आनी जे स्टेक होल्डर्स आसा ह्या फूल हातूंत ते सगळे लोक
हांगा मेळून मागीर ताज्या बद्दल डिस्कशन जातलें. हे सगळें करतना वास्को बरी जावची, वास्को खातीर कितें तरी बरें जावचें ह्या दृश्टीन हो प्रयत्न आसा. कित्याक आतां तुमी पळयलें जाल्यार एंटायर वास्को कितें ना कितें तरी काम चालू आसा जें म्हाका दिसता खूब तेंप जावन आशिल्लें. सो टेन्शन घेवपाचें कांयच ना. इट इज जस्ट शिफ्टिंगाक टेम्पररी 2-3 वर्सां खातीर 2 वर्सां खातीर हो जागो तांणी मागिल्लो आसा आनी तो म्युन्सिपालिटी. एक मिसअंडरस्टँडींग अबाउट डेपो शिफ्टिंग, डेपो पणजे वतले नाल्यार मडगांव वतले, एक मिसअंडरस्टँडींग जाल्लें आसा, तेचेर तुमी कितें सांगूंक शकता? ना डेपोय म्हाका दिसता म्हज्या हाज्या प्रमाणे ते फूल जो स्टाफ आसा तो MLAच्या ऑफिसान आयिल्ले, ताका मेळिल्ले आनी तांणी तांकां आश्वासन दिलां की सगळे आमचेच लोक आनी हांकां आमी त्रास करपाक दिवचे हे सगळे लोक हांगाच उरतले आनी बस स्टँडा बरोबर डेपोय शिफ्ट जातले. आयज म्युन्सिपालिटी मिडिया मिटींग आसलेली की जो आतां KTC बस स्टँड जावपा आसा तेज्या आमकां तेमी जागो मागला दिसाक KTCन. सो तो ऑलरेडी आमच्या आमदारान आमचे चेअरपर्सन आमच्या सगळ्यांनी तो इन्स्पेक्शन केला आनी तो जागो बरो व्हडलो जागो 9,000 स्क्वेअर फीट एरिया तो. आनी जे वास्को बस स्टँड आहा ते आमकां जाय. आमी भुरगेपणां आमी आयकता कितले MLA येवन गेले पूण तो बस स्टँड म्हणटा पूण केन्ना बस स्टँड जावंक ना. पूण आमचो आमदार दाजी सावकारान जो इनिशिएटीव घेतला आनी हे फावट तो बस स्टँड जाता. तो बस स्टँड जावपाक जाय कित्याक तो वास्को आमकां गरजेचो. तुमी पळया वास्कोन जे कामां जायनासलेली एक्झाम्पल ते फीश मार्केट ते कितल्या वर्सांच्यान हायरोडाचो MLA सुद्दां आसलेलो पूण तो फीश मार्केट जावंक ना. आनी आमच्या आमदारा थ्रू दाजी सावकारा थ्रू तो आयज तुमी पळय फीश मार्केट सुद्दां जाल्लो आसा. तेजे वास्कोन कितले अंडरग्रावंड केबलिंग मागीर आतां तो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स येवपाचा, म्युन्सिपालिटी रिनोवेशन, बायणा पॉवर हावस, CO बंगलो, इतलें काम वास्कोन डेव्हलपमेंट चालूच आहा. हे आमच्या आमदारा अंडर कितलें काम चालू आहा. आनी जो आमचो मेन आहा जो फोकस तो आमच्या वास्कोकारांक जाय तो बस स्टँड जाय. सो बस स्टँड जावपाकूच जाय ते खातीर आमचे तो जागो आमी मागला तो शिफ्टिंग करून कित्याक ऑलरेडी तेंची मिटींग तेमी घेतला आनी तो जागो फिजिबल आसा. सो ते शिफ्टिंग जावपाक जाय आनी आमचो म्हणजे जो आमचो बस स्टँड आहा तेजें काम चालू जावपाक जाय. गव्हर्मेंटान ऑलरेडी तो प्रोजेक्ट दिवपाचो पूण ठरयलेलो आनी आमकां एज अ प्रपोजल येयला बा शिफ्टिंग थंयसून बस स्टँड शिफ्टिंग आमची प्रॉपर्टी आहा SPCLाचो प्लॉट आहलो तो आमचो प्लॉट तेंच्यानी तो हँड ओवर केला आनी तो प्लॉट तांकां पसंद पडलो कित्याक आनी वास्कोन जो प्लॉट ना कळ्ळें न्हू. पूण तो प्रपोजल आमी घातलो बट दे आर आस्कींग फॉर द रेंटा खातीर ते प्रिमायसीस आमची मागता पूण आमी तो दिवपाचो ना दिवपाच्या खातीर आमी तो प्रपोजल मिटिंगेक मांडलो आनी सगळ्यांनी तेजेर ठराव मांडलो दिवचो म्हणून. पूण थोड्यांचे हेचे थोडे डावट उरले बाबा फाल्यां सिटीन बसी येतले म्हणल्यार प्रॉब्लम जातलो काय ना जातलो म्हणून आमी तेंय सांगलां बाबा ट्रॅफीक पुलिसा वांगडा घेवन हांव आमदार दिपक बी सगळ्यांनी आमी तें इन्स्पेक्शन केलें आनी ट्रॅफिकान ताका म्हणजे काय प्रॉब्लम जावपा ना आनी सगळें सुरळीत जातलें म्हणून. कित्याक लास्टाक बस स्टँड शिफ्ट केल्यार बस स्टँड खातीर जावपाकूच जाय आनी हो जाग्या शिवाय आनी खंयचो जागो ऑल्टरनेट मेळपा ना कित्याक नाल्यार लोकांक खूब त्रास जालो वास्कोकारां खातीर. कित्याक हो एक सारको लागीं सिटीनूच आहा म्हणून आमी तो दिवचो म्हणून मागलो. एज पर PWD जो रेट आसतलो तो रेट तांकां आमी दिवन ते मान्यता घेतली. बट आनी दुसरो म्हणजे आतां जो PPP मोडार जो बस स्टँड काडला करपाचो तेचे कितें म्हायती तांकां दिवंक जाता कॉन्फिडन्सान घेवंक ना. आतां थंय कितें येतलें आनी कितें येवपाचें ना त्या खातीर आमी प्रेजेंटेशन मागलां. आमदाराकूय आमी सांगलां कितें ते कितें बस स्टँडा वांगडा आनी कितें येतलें थंय बाबा थंय हॉटेल येवपाचें आनी कितें येवपाचें जाल्यार आमच्या कावन्सिलाक तें कळपाक जाय कित्याक लास्टाक कावन्सिल अप्रुवल जाय पडटा म्हणून कावन्सिलानूय मागलां आमकां तें प्रेजेंटेशन जाय म्हणून आनी फुडल्या विका भितर आमी प्रेजेंटेशन तें मागतले. हांगा जे तुमी शिफ्ट करता तेचे वेदर ते जागा फिजिबल आहा हेचेर कितें आहा तुमचें? ऑलरेडी आमी इन्स्पेक्शन केलें तेन्ना आमकां सांगलां बाबा फिजिबल आहा म्हणून आनी बरी व्हडली 9,000 स्क्वेअर मिटर एरिया. वास्कोकार ना म्हणलं 100 फॅमिलीज तरी आसा काय करता डेपोचेर बस स्टॉपाचेर न्हू बस स्टँडाचेर न्हू डेपोचेर पळय 2 आसा थंय बस स्टँड डेपो आमकां जाय थंयसर. आमकां तेंचेर सांगूनी डेपो थंय दवरता म्हणून आमकां प्रॉब्लेम ना. आतां थंय कशें आहा डेपो हांवें अशें आयकलां की डेपो व्हरता बस स्टँडूच करता म्हणून. बस स्टँड नाका आमकां तूं मुरगांवकारांक समज जाय न्हू मुरगांवकारांक विचारा बस स्टँड नाका बेश्टो आमकां बीट डेपो आमकां बस स्टँड जाय आनी तो प्रकल्प आमी करून घेवपाक जाय. हांवें MLA कडसून उलयलां MLA एश्योरन्स जाय की डेपो आसतलोच म्हणून पूण आमकां तेंचे कडसून जाय जे कोण करता पळय तेंचेर विश्वास ना म्हाका. तांकां आपया विचारया तुमी रूम्स करता फ्लॅट्स करता 1000 फ्लॅट करता काय हॉटेल करता कितें करता आमी ब्लँक आसा प्रोजेक्ट काय खबर ना आमकां तो आमकां कळपाक जाय. आमी खंयच्याच प्रोजेक्टाच्या अगेन्स्ट ना आमकां प्रोजेक्ट जाल्लोच जाय. बस स्टँड आमी म्हाका खबर हांव कदंबाचो 15 वर्सां 11 वर्सां हांव थंयसर डायरेक्टर वायस चेअरमॅन काम केलेलें आसा. म्हाका इन एंड आउट खबर आसा कितें पळय तें हांव म्हणना हांगा वचून करपाक जाय. इन्स्पेक्शनाक म्हाका आपयलो हांव इन्स्पेक्शनाक गेलो तेन्ना दाजीक सांगलें
आणि काय सांगले MD येयलो कदंबाचो की हांव पावना म्हटलें तूं एका परमिशन घेतला ट्राफिकाचें सोमतें ट्राफिकाक तिणें आपयलो ट्राफिकान सगळें पयलें आनी फिजिबल आसा कशें फिजिबल आसा प्रोवायडेड ते वॉल आसा पळय ते 5 मिटर भितर व्हरपाक जाय ते भितर येयल्यारूच ते फिजिबल जाता ते करपाक जाय मागीर ताका म्हटलें की हांगा सावथाक आनी नॉर्थाक बसी वयता सावथाच्या बसी कंपल्सरी हांगा बसून काडपाक जाय तर हांगा वर्कलोड कमी जातलो म्हणजे बसी हे सगळें आमी उलयल्लें आसा नो डावट ते सगळें आमकां रेडी मान्य आसा पूण म्हाका जाय थंयसून कितें जातलें पळय ते तूं आयज तूं फर्म राव तुज्या घरान बांदता कोण तुज्या घरान बांदता तूं रिस्पॉन्सिबल हांगा आतां उदीक पावना फाल्यां समज 1000 फ्लॅट येतले म्हाका खबर ना फ्लॅट येतले गॉट येतले 1000 फ्लॅट येतले उदीक लोकांक आनीक पावतले सांग तूच सांग आयज हांगा बॉम्ब मारना उदीक ना कितें आज 1000 फ्लॅट आयज तूं वयर MES कॉलेजी फाटल्यान ते टाटा आनी येयल्ले आहा पळय तेंची हालत कितें जाल्या ती पळय लोकांची तशें तूं वास्को करूं नाका आमकां तांकां विचारपाक जाय आमी दिवया आमी बस स्टँड जागा दिवया आमकां रेव्हेन्यू ऑफिस सगळें आसा पूण ते कितें आहा तें कळपाक जाय न्हू आतां तूं बेश्टो प्रोजेक्ट काडटात जालें कावन्सिलर घेणार प्रोजेक्ट काडले पळय इंटरलिंक ना म्हूण नाका थंय लिंक आसात थंय कितें बांदपाक दिता म्हणून आमी जागा दिता न्हू तर तें आमकां पयलीं कळपाक जाय हाका तूं परमिशन म्हाका ते प्रॉब्लेम काय ना विजिबल आसा विजिबिलिटी पळय हेका आपय ट्राफिकाक आपय सगळें सांगलेलें आसा पूण तशें केल्यार तें दिवचें पडटलें पूण प्रोवायडेड थंयसर आमकां आमचे कावन्सिलर सगळ्यांक प्रोजेक्ट दाखोवपाक पडटलो आम्ही एक प्रेझेंटेशन घेऊया Shift the bus stand over there. What about the bus depot? बस डेपो काय सांगू There are more than 250 staff over there. Kadamba bus stand वर 250 staff आहे. Conductor दोन, driver दोन, डेपोचे staff काय सर हांव आतां कितें म्हणटा ना आमचे कडेन येयला लॅक डेपोन कितले कामाक आसा आमकां कितें बस स्टँड मागला न्हू कितलो मागला जागो फूल जागो मागला फूल जागो हय नो वन इज कमिंग सिटी बाग अरे सिटी तांकां फिजिबल ना म्हाका दिसता पयलीं सुद्दां हांवें ऑब्जेक्शन घेतलेलें आसा हेच्या पॉयंटार आनी ताका लागून हांव सांगूंक सोदतां की तो एरिया जो तुमी पळयता मार्केट एरिया फूल ऑफ फीश मार्केट आसा भाजी मार्केट आसा मटन शॉप्स आसा लोकांची येवच कितली आसा थंय आनी अशा जाग्यार जर आमी KTCL बस स्टँड शिफ्ट करूंक सोदता जाल्यार तो म्हाज्या हांवें हें केला जो मेरेन इन्फॉर्मेशन काढला 70 to 80 बसेस त्यांचे आता येवच करतले 70 to 80 म्हणजे डबल जाते त्यांचे रूट आणि अशा जाग्यार आता रिस्क ऑफ ऍक्सिडेंट हे जातले ह्याच्या पयलीं सुद्धा ऍक्सिडेंट जावन डेथ झालेली आसा तुमकां खबर आसा आणि ह्याच्या पुढे जर अशेंच जर चालू उरले इतले मार्केट एरिया म्हाका दिसता हो जागो सफिशियंट ना बस डेपो खातीर त्या पेक्षा ताका आनी सुद्धा ऑप्शन आसा आमचे कडेन इतलो जर म्युन्सिपालिटीचो हो जागो आमी कोणाकूय सांगले आनी कोणाक उखलून दिलो असो जावंक शकना न्हू सगळ्या कावन्सिलरांनी तिथे परमिशन दिवपाक जाय त्याच्या खातीर म्हाका दिसता फिजिबिलिटी रिपोर्ट इकॉनॉमी रिपोर्ट आणि प्लस ट्राफीक सेलाचो मॅनेजमेंट कशें रूट ट्राफीक हे करतले तेंचो रिपोर्ट जाय तो कोणाचोच रिपोर्ट ना सद्या त्याच्या पेक्षा म्हाका दिसता म्हाजे कडेन आनी एक ऑप्शन आसा की हो जो म्युन्सिपालिटीचो इतलो बरो जागो आसा जाल्यार ओपन एअर हॉल कित्याक करिना थंय म्युन्सिपालिटीक मंथली 1 लाख इनकम सुद्धा येवंक शकता काय बरो ऑप्शन आसा तांकां दिसा हांव म्हणटा अशें कितें तरी यूज करपाक जाय जेणे करून म्युन्सिपालिटीचो इनकम वाडटलो वास्कोकार ना म्हणलं 100 फॅमिलीज ते आसा काय बोलता डेपोचेर बस स्टॉपाचेर न्हू बस स्टँडाचेर न्हू डेपोचेर पळय 2 आसा थंय बस स्टँड डेपो आमकां जाय थंयसर आमकां तेंचेर सांगूनी डेपो ते दवरता म्हणून आमकां प्रॉब्लेम ना आतां थंय कशें आहा डेपो हांवें अशें आयकलां की डेपो व्हरता बस स्टँडूच करता म्हणून बस स्टँड नाका आमकां तूं मुर्गांवकारांक समज जाय न्हू मुर्गांवकारांक विचारा बस स्टँड नाका बेश्टो आमकां बीट डेपो आमकां बस स्टँड जाय आनी तो प्रकल्प आमी करून घेवपाक जाय हांवें MLA कसो उलयला MLAचो एश्योरन्स जाता की डेपो आसतलोच म्हणून पूण आमकां तेंचे कडसून जाय जे कोण करता पळय तेंचेर विश्वास ना म्हाका तांकां आपया विचारया तुम्ही रूम्स करता फ्लॅट्स करता 1000 फ्लॅट करता का हॉटेल करता कितें करता आमी ब्लँक आसा प्रोजेक्ट काय खबर ना आमकां कळपाक जाय
आम्ही खंयच्याच प्रोजेक्टाच्या अगेन्स्ट ना, आमचा प्रोजेक्ट जाल्लोच आहे. बस स्टँड आम्ही तुका खबर हांव कदंबाचो 15 वर्सां 11 वर्सां हांव थंयसर डायरेक्टर वायस चेअरमॅन काम केलेलें आसा. म्हाका इन एंड आउट खबर आसा कित्याक पळय तें. हांव म्हणना हांगासून करपाक जाय. इन्स्पेक्शनाक म्हाका आपयलो, हांव इन्स्पेक्शनाक गेलो तेन्ना दादीक सांगलें आनी काय सांगलें MD येयलो कदंबाचो की हांव ना म्हटलें. तूं एका परमिशन घेतला ट्राफिकाचें, सोमतें ट्राफिकाक तिणें आपयलो, ट्राफिकान सगळें पयलें आनी फिजिबल आसा. कशें फिजिबल आसा, प्रोवायडेड ते वॉल आसा पळय ते 5 मिटर भितर व्हरपाक जाय. ते भितर येयल्यारूच ते फिजिबल जाता, ते करपाक जाय. मागीर ताका म्हटलें की हांगा सावथाक आनी नॉर्थाक बसी वयता, सावथाच्या बसी कंपल्सरी हांगा वचून काडपाक जाय, तर हांगा वर्कलोड कमी जातलो. म्हणजे बसी हे सगळें आमी उलयल्लें आसा. नो डावट ते सगळें आमकां रेडी मान्य आसा. पूण म्हाका जाय थंयसून कितें जातलें पळय ते तूं आयज तूं फर्म राव. तुज्या घरान बांदता कोण? तुज्या घरान बांदता तूं रिस्पॉन्सिबल. हांगा आतां उदीक पावना. फाल्यां समज 1000 फ्लॅट येतले, म्हाका खबर ना फ्लॅट येतले गॉट येतले, 1000 फ्लॅट येतले, उदीक लोकांक आनीक पावतले. सांग तूच सांग. आयज हांगा बॉम्ब मारलो उदीक ना कित्याक आज 1000 फ्लॅट. आयज तूं ते वयर MBS कॉलेजी फाटल्यान ते टाटा आनी हे येयल्ले आहा पळय तेंची हालत कितें जाल्या ती पळय लोकांची. तशें तूं वास्को करूं नाका. आमकां तांकां विचारपाक जाय, आमी दिवया. आमी बस स्टँड जागा दिवया, आमकां रेव्हेन्यू वगैरे सगळें आसा. पूण ते कितें आहा तें कळपाक जाय न्हू. आतां तूं बेश्टो प्रोजेक्ट काडटा जालें. कन्सिडर घेना प्रोजेक्ट काडलो पळय इंटरलिंक ना म्हणून नाका. ते लिंक आसात थंय कितें बांदपाक दिता म्हणून आमी जागा दिता न्हू. तर तें आमकां पयलीं कळपाक जाय. हाका तूं परमिशन म्हाका ते प्रॉब्लेम काय ना. विजिबल आसा विजिबिलिटी पळय हेका आपय ट्राफिकाक आपय सगळें सांगलेलें आसा. पूण तशें केल्यार तें दिवचें पडटलें. पूण प्रोवायडेड थंयसर आमकां आमच्या कावन्सिलर सगळ्यांक प्रोजेक्ट दाखोवपाक पडटलो. आमी एक प्रेझेंटेशन घेवया. तू सांगता पळय न्हू ह्या बस स्टँडांतल्यान आमी हायवे रूट घेतले. तूं म्हाजो एक तर रूट कंडिशन बदलता, माझे परमीट कंडिशन तूं बदलता. प्रजय बसकार प्रजयाचे गाडी चलयल्ले आसा. एक तर म्हाका तूं रूट कंडिशन बदलून दिवचें पडलें. म्हाका तुका मदलें कदंबा बदल तू कसो बदल? अरे म्हाका रेव्हेन्यू इश्यू आसा. माझ्या बसीन कोण वाचलो बसतलो पळय न्हू, नेक्स्ट पॅसेंजर बसतलो पळय तो एअरपोर्ट रोडाक बसतलो. हे मदीं आहा पळय न्हू, तूं खंय चर्ची कडेन वच, बस स्टँडार वच, शिपयार्ड वच, वाड्या वच, चिखले वच, हांगासर वच, ग्रावंडा कडेन वच, तुका बस सारको नेक्स्ट स्टॉप म्हाका हांगा मेळटलो एअरपोर्ट रोडाचेर. कित्याक वाट्या वयले हांव पॅसेंजर उबारपाक शकना, कित्याक कुट्या वयले दुसरे बसी आसता. हेंकां उत्तर आसा. सोल्युशन कितें आसा? शटल तुमी भायर काडा. एक मिनिट आयक. सर्वे करून दिले रूट ताचे शटल तू भायर घाल. कोण रुटा वयले बसी हालू नाका. शटल एकदा बसले की डायरेक्ट मुंबय येतली. ते कदंबाच बोलेन ना. कदंबाच बोलेन न्हू. तू आता बस स्टँड हाडटा.